हे हँडलिंग करताले सगळें लेटरूय ड्राफ्ट केल्या म्हाका फक्त ह्या जाग्यार आमच्या दोन एरिया म्हणटा तो एरिया हय दिस इज लोवर लिटी समजून सांगलो म्हाका रुमडा वाडो लोवर लिटी आमी तुका सांगपाक कारण कोणूच आयकना आमचें म्युन्सिपालिटीन रेजोल्युशन घेतलें कित्याक तर हें नाका म्हणून तरी पूण ते आयकना जाल्यार तुमी हें करताय कोणा खातीर आतां हायवे अथॉरिटीन काय करूंक ना MPN काय करूंक ना आतां कोल कंपनी कोण हें करपाक दीस प्रॉपर्टी डजंट बिलोंग टू कोल कंपनी दीस इज गोवा गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आनी हांगा हांकां कोण विचारिना हो आमचो आमदार आहा न्हू कितें हो पयलीं कोणाक आयकना हांगासर हो दादागिरी करता आनी ही दादागिरी आमी कितें भोगपाची काल तूं येयलो थंय तुमी तुमच्या दोळ्यान पळयलें कितें जालें तें एक मनीस मेलो थंय आमी गेले 3 वर्सां जालीं आमी बोवाळ मारतात थंय वडाची झाडां आहात आनी सिक्रेट प्लेस ती 5 झरे आहा थंयसर नॅचरल प्लेस दाबोलेच्यान लोक येता हांगासर हे झऱ्याचें उदीक व्हरपाक आमी ते हांवें तयार केलें हांवें तें दाखयलां जातो तुका खबर आसतलें संजय जयेश शेटगांवरान कंप्लेंट घातली जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ऑफिशियल येयलेले आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें झाडां मारपाक आमी परमिशन दिवंक ना आनी ज्या पद्दतीन आतां हिल कट केला न्हू हांव तुका सांगता आतां एक पावस पडोंक ना एकूच वराचो पावस पडला आनी इतलें देंवलें तें आतां कंटिन्यू पावस पडपाचो आहा तुमी डेलिकेट प्लेस सारकी ती आनी ती माती शेडू माती उगुल्लो आसा कितें आनी हेरिटेज सायटी कडेन हे नाटकां करता हो आयज जो आमचो आमदार जाला न्हू हेणे आमच्या मुरगांवच्या लोकांचो विस्वासघात केला आनी हो परिणाम पळय केपें कितें आहा ना आमी भुरगेपणान बापूय स्कुलीन वतालो आमकां आनी आमकां हे दर्या बिर्या बीन पळोवन बरें दिसतालें आनी हे पळोवन येयला आतां सफोकेट जाता लोक आमी सफोकेट लोक म्हाका विचारता शंकर कितें रे कोणाक तरी सांग म्हणल्यार कॅप्टनाक सांगया आमच्या पद्दतीन सांगया कितें आतां थंयसून ते थंय मेरेन सगळें ब्लॉक केला तेणी कित्याक आमी परत व्हिडिओ बीन काडटा म्हणून आनी कोल दिसता हांगासर ओपन हँडलिंग आतां लास्ट टायम तो इशू जाल्लो बुरसो हेझाडस कोल वास मारतालो ल्हान भुरग्यांक सुद्दां ते व्हिडिओ काडलेलो कितें हें सोल्युशन काडचें सांडून होय नाका जाल्ली नाटकां करता आनी हो आयज अदानीक आनी JSW सपोर्ट करता कोल कंपनीक सपोर्ट करता लोकांक सपोर्ट करपाक जावो हेणी कितें सो आयज ह्या आयज सरकारा खातीर आमी मुरगांवचे लोक भोगतात सो म्हाजी एक हंबल रिक्वेस्ट एज अ MP म्हणून तूं कितें तरी सोल्युशन काड आमकां ती रिक्वेस्ट करपाकूच आमी तुका व्हिडिओ काडून तुका धाडलेलो आनी कांयच ना हे तूं आतां तुज्या दोळ्यान पळय म्हाका सांग हें आतां हेका अर्थ आहा हें आतां कितें हें नाका थंय तो टोटायज काडला फुडें मागीर एक बोट काडले अरे जेन्ना आमकां खरी बोट हांगा पळोवपाक मेळटा बापूय ते भुरग्यांक दाखोवंक शकता ही 50,000 टनाची बोट कितें तें नॅचरल शिक्षण हें जें आहा तें नॅचरल शिक्षण भुरग्यांक गोवा दोनापावल व्यू पळोवपाक मेळटा गव्हर्नर पॅलेस पळोवपाक मेळटा सगळें आनी हें आयज तेणी बंद करून सोडलां हें आनी विचारलें जाल्यार दादागिरी भाशा कसली गुंडागिरीची भाशा सगळी आयज जर लोक प्रतिनिधी जर सपोज लोकांचे आयकना जाल्यार हो कोणा खातीर हो कोल एजंट जाल्लो आहा हो कोल एजंट जाल्लो आहा कोल कंपनींचो कितें आनी डिक्टेटरशीप करपाक उठला हेच्या पयलीं खूब आमदार जाले पूण अशी दादागिरी कोणी करूंक ना आयज मुरमुगांवचें लिटरली डिस्ट्रक्शन चालू आसा आनी काल तुमच्या दोळ्यान तुमी पळयलां सकयल कॅप्टन म्हाका सांग सकयल ते डेव्हलपमेंट म्हणपाक शकता पायलट पॉयंट वन ऑफ द बेस्ट टुरिस्ट स्पॉट ऑफ मुरमुगांव रेवेन्यू जनरेट जातालो तो तेणी आयज सगळो काबार केलो सगळो क्लीन करून सोडलो पायलट पॉयंट हे जाग्यार उबो रावन आख्या जगान जे तुका पळोवंक मेळना न्हू ते तुका पळोवंक मेळटाले थंयसर शिप्स लागता डॉकिंग जाता ते पळोवंक मेळटाले ऑपरेशन्स पळोवपाक मेळटाले सगळे हे ह्या आमदारा खातीर आयज आमकां हे सगळे काबार जाले सगळे देव देवस्कीचे जागे हेणी सोडूंक ना कितें इतलो निर्दय हो आमदार आयज ते वालांकणी सायबीण माय कडेन गेला थंयसर आनी तांकां सांगता की आपूण कंपाऊंड उडोवन दिवचो ना म्हणून आतां म्हाका सांग आतां इशू कसो रेज जालो तो सोमतो जेन्ना थंयसर ते खट्टरान स्टेटमेंट केलें तेन्ना आतां कसो इशू रेज जालो हेणी सेटींग केला गव्हर्मेंटान आनी तांकां थंय धाडले म्हटल्यार क्रिस्तांव भाव येवपाक जाय आपले कडेन आनी आपूण तुमकां हेल्प केली म्हणून दाखोवपाक कळ्ळें तुका पूण आमी हे एक्सपोज करीत रावतले आमकां एकूच हेल्प कर एक कार्ड घेतलो आमकां नाका दुसऱ्या लेवलाचेर कितें कर आनी दीस इज इल्लीगल हा चीफ ऑफिसरान सुद्दां परमिशन दिवं ना म्युन्सिपालिटीचें परमिशन ना सो आयज सपोज हें करता न्हू फाल्यां जाता येतना आमच्या दारा फुडें पत्रे घालतले